स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून सर्वसामान्य लोकांक त्रास जालाच, ते भायर लोकांचे धंदे बुडल्यात. ताका लागून पणजे महानगरपालिकेन घरपट्टी आनी वेवसाय कर माफ करचो अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या. काल म्हाका दिसता आमी डिटेल्ड स्मार्ट सिटीचेर जो मेस जाला ताजेर प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या आनी तेन्ना कांय प्रश्न उपस्थीत केले पत्रकारांनी की आमचे कॉर्पोरेटर आसा तांच्यांनी कितें थंय भुमिका घेतलेली काय म्हणून. हांवें थंय चड रिएक्शन दिवंक ना, कित्याक म्हाकाय आमच्या कॉर्पोरेटरा कडेन डिटेल डिस्कस करपाक जाय आसलें. आमचे पक्षाचे कॉर्पोरेटर जे सीसीपीन आसा तो एक जोएल आंद्राद, तो आमचो यूथ काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष आसा. त्याच प्रमाणे सुरेन फुर्ताद आसा, ताजी बायल आसा रूथ फुर्ताद, तीय कॉर्पोरेटर आसा. हांवें सुरेन फुर्तादा कडेन डिस्कशन केलें. तो आज हांगा पणजे लागीं ना, पण टेलिफोनीक कन्वर्सेशन जालें आनी आमचे कॉर्पोरेटर्सांनी, तिनूय कॉर्पोरेटर्सांनी मल्टिपल टायम्स स्मार्ट सिटीचो इशू सीसीपी मिटिंगेक रेज केला आनी इवन हांच्यांनी प्रोटेस्ट सुद्दां केला. जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस कॉर्पोरेटरान थंय कांय करूंक ना हें म्हणप एक चुकीची गजाल. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमी स्ट्रॉंगली डिमांड करता की पणजे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनान गो पणजे ज्युरिडिक्शनान तांच्या जे कॉमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट्स आसा आनी जी घरां आसा, फ्लॅट ओनर्स आसा, तांचो हावस टॅक्स आनी जो कॉमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटाचो टॅक्स आसा तो 2 वर्सां खातीर वेव करचो इमिजिएटली आनी तो जो पर्यंत स्मार्ट सिटीची कामां कंप्लीट जायना आनी लोकांक रिलीफ मेळना तो पर्यंत तांचेर टॅक्स लागचो न्हय. म्हाका दिसता फक्त पार्कींग फीज आसा ती सस्पेंड करून लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे ना. लोकांक लाखांनी कोट्यांनी रुपयाचो धंदेकारांक लॉस जाला, लोकांचे धंदे बुडल्या, लोक ट्रॅवल करपाक सफर जाता हांगा, तांचो धंदो चलना. थोड्यांचे धंदे तर 2-2 वर्सां एक्सेसूच ना दुकानांक आनी तांचे इतले हाल जाल्या. हे सगळ्यो गजाली लक्षांत घेवन आमी काँग्रेस पार्टी डिमांड करता स्ट्रॉंगली की 2 वर्साचो तांचो कॉमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटाचो टॅक्स आनी त्याच प्रमाणे घरां फ्लॅटाचो रेजिडेन्शियल हावस टॅक्स जो आसा तो माफ करचो आनी स्मार्ट सिटीची कामां कंप्लीट जायना तो पर्यंत तो टॅक्स तांचेर लागचो न्हय. Thank you.